Former Welsau Punch and social activist Rockenzio D'Souza has been re-elected for the third consecutive terms as the president of Pale Tore Shetkarache Association on Thursday afternoon. The elections to elect a new managing committee of PTXA was held at Pale on Thursday morning through the Mormugao Mamlatdar office in the presence of Talati. The new committee was voted by farmers from Welsau and Pale villages. Here comes the most tempting deals on demo motorcycles from Autoke Suzuki Madgaon. Do visit and grab the deals. आम सप्टेंबर आम ये थोडे आम पयले सकूत म्हजो पाय कोतालो म्हजो पाय हाडल्या म्हजो भाव कोतालो म्हजो भाव हाडल्या हांव कोता हें पयलें सांगून हे थोडे सप्टेंबरा उदक बंद कोताय सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी मार्च एप्रिलां हार्वेस्टिंग जाता तेजें एप्रिलां हार्वेस्टिंग जाता आनी तितून नुस्त्या सगळे भाशेन मेळटा आमी जायते भाशेन नुस्त्या घाताय. So now you will be the only person who's okay. कितल्यान बिडिंग केलं फक्त बिडिंग स्टार्ट केलेलें 55,600 कितल्याचेर एंड जालें यू एंड जालें 80,100 80,100. सो तुमी आतां ह्या पयला आसतलो फाटल्यान तळें लास्ट टायम जे लास्ट 20 इयर्स बेरन आशिल्ले कल्टिवेट करूंक नासले ते एकट्यान कल्टिवेट करून ताका बंपर हार्वेस्ट मेळ्ळा बरें हार्वेस्ट मेळ्ळें. तशेंच आमचे स्किम्स आसा ते आयज हांवें स्किम्स एक्सप्लेन केले शेतकारांची. हे आतां तुमी पयला आसतले सकयली सायडची पयलींच्यान रोयताली ही बेरन आशिल्ली फूल आख्खी बेरन आशिल्ली. सो हांवें तेज्या खातीर तांकां म्हणजे एक्सप्लेन केलें की वन टायम रिमूवल ऑफ वीड्स कशी हें करपाची सबसिडी कितकी आसा ती सगळी आनी जे बेरन लँड्स आसा तितके जाता तितके कल्टिवेशनाच्या अंडर हाडपाचें. आनी आमचे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस मार्मुगांव हें सदींच शेतकारां खातीर तेंको दितलो हें हेल्प करतले आमी आनी जाता इतके जमनी जे बेरन आसा ते अंडर कल्टिवेशनाच्या अंडर हाडटले सगळें हें सिलेक्शन करून. सो तुमी अशें कितें आयडेंटिफाय करतले एरियाज वचून अशें हय आमी आतां जे दिसता पळय शेतांनी सो विलेजीन वचून आयडेंटिफाय करतले आनी गांवकारांक विचारतले कित्याक रोयना वॉट आर द डिफिकल्टीज आनी डिफिकल्टीज एक्सप्लेन करून ते फार्मर्स जशे डिफिकल्टी एक्सप्लेन करतले तेंचे जाणून घेवन आमी तांकां गव्हर्मेंटाचो एसिस्टन्स कितें दिवपाक शकता हें कितें हेल्प करपाक शकता. सो ती जमीन आमी कल्टिवेशनाच्या अंडर हाडपाक शकता. सो ती जाता तितके आमी एसिस्टंट तांकां दिवन ती कल्टिवेशनाच्या अंडर हाडटले. आनी पावणी आमचे जे तोडे आहा फाली तोडे म्हणटाय ते ऑक्शन जाता. सो हे पार्टी जायते पार्टी म्हणजे जायती वर्सां जाली आमचो गांवचो बाब कार्मो मार्टिन्स हो बीट कोता आनी हे पार्टी हायस्ट बीट जाला 80,100 ताणें बीट करून तेणें घेतला. हे पयशे आमी शेतां कामां यूज कोताय आनी म्हाका चड उमेद दिसली की आमचे आउट गोईंग कमिटी बाब हे दोग जाण आमचे गेले तेणी बाब रॉकीन आनी तेणी खूब हेल्प केला आमकां ती कमिटी वचपाक. आनी म्हाका एक अशें दिसलें की हांव 2018 सावन चेअरमॅन आसलो आनी ते आतां पासून म्हाका म्हजें फेथ दवरून म्हाका परत इलेक्ट केला. आनी म्हाका जाय की त्या फ्युचराक भुरग्यांनी मुखार सरोन हें काम तेंच्या हातान दवरपाचें. आनी बाब कार्मूय आहा तेणें हाल्या प्रेसिडेंट जावपाक जाता आनी मुखार न्हू आमचो एक वेलसांव बरो सोबीत गांव मुखार व्हरपाक ही शेतां ग्रिनरी दवरपाक हो मुगे एकूच चिंत आहा. आनी म्हाका जाता ते भाशेन म्हाका आज हांव देव बरें कर म्हणटा कोर्ताली फार्मर्स क्लबाक हें सगळें तरी म्हाका फेसिलिटी मेळटा ही शेतां रोवपाक जाय तेदो मेशिनरी आनी सगल्यो वस्तू. सो म्हाका आदार मेळटा कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचो. बाब आमचो MLA जो प्रेसिडेंट आहा बाब आंतोन वाज तुमच्या वेळार आमी फोन मारलो तो म्हाका मेशिनरी धाडटा. आतां हेंचे तुमी पळयलां शेतां सगळीं क्लीन जालें आनी आतां मामलादाराक उलयता ते भाशेन तेंच्या मनशां कडेन तेणी सांगलां म्हाका जी पाड आहाय ताका बी मेशीन घाल आनी ते सगळे एक लेवलाचेर ग्रिनरी कोरे आनी दवरे. सो हांव हेका लागून आमच्या गांवच्या लोकांक हांव काळजांतान देव बरें कर म्हणटा. आमचो एग्रीकल्चर ऑफिसरूय बी येयल्लो आसलो बाब महेश आनी सो तेणें खूब आमकां आदार दिलो आहा कित्याक पयले पाटी आमचे मुर्मुगांव तालुकाक झोनल ऑफिस जाला एग्रीकल्चर कोडताली. सो हेजेर हांव मागता लोकां कडेन लोकांक बरो बेनिफीट घेवचो